नमस्कार. अर्डेक्स गोवाच्या कोंकणी खबराचित्रांत तुमकां सगळ्यांक मायमोगाचो येवकार आनी हांव अनिता नायक. सुरवेक पळोवया गोंयच्यो मुखेल खबरो. पर्यटकांक गोंयांत मोठ्या प्रमाणात तकलेर बसून घेतल्यात, भलायकी मंत्र्याची टिका. राज्यांतल्या नायजेरियन नागरिकांचे पासपोर्ट आनी प्रवासाची कागदपत्रां तपासपाच्या कामाक सुरवात. आनी केंद्रात यूपीए सरकार आशिल्ल्यान गोंयांतले लोकसभेचे दोनूय सीट काँग्रेसीच जिखतली. ॲडव्होकेट रमाकांत खलप हांचो दावो. आता खबरो विस्तारान. पर्यटकांक आमी मोठ्या प्रमाणात तकलेर बसून घेतल्यात अशी खंत भलायकी मंत्री लक्ष्मीकांत पार्सेकर हांणी उक्तायल्या. बेकायदेशीरपणान गोंयांत रावपी पर्यटकां वांगडा पुलिसांचे धागेदोरे आसात. गोंयांत वास्तव्य करून आशिल्ले विदेशी पर्यटकांची झडटी करपाक जाय, तशेंच तांच्या वेवसायाचेरय लक्ष दवरपाची गरज तांणी उक्तायल्या. पेडणेच्यान विनोद मेथराचो रिपोर्ट. आज हांव मंत्री आसा, गेली 10 वर्सां हांव पळयतां आनी ह्याय 1.5 वर्सांत पळयतां. मोठ्या प्रमाणार पर्यटकांक आमी माथ्यार घेतलेले आसात. पर्यटकांक माथ्यार घेवचे, पूण जे थोडे पर्यटक हे हांगा धंदो करपाक येतात, टॅक्सींचो धंदो, वाम मार्गाचे धंदे, 2 नंबरचे धंदे, पुडयेचे धंदे, हांव सरकारांत आसूनय सांगता हे धंदे ते करणारे आसात लोक. पूण आमचो स्थानीक लोक तांकां प्रोटेक्ट करता, शिल्ड करता. हांवें अनेक फावटी म्हज्या गांवांतल्या मनशांक सुद्दां हेच्या बाबतींत शिटकावणी दिली, जाल्यार म्हाका काही वेळार कानार अशें म्हणजे कितें रे, म्हणजे आमकां 4 पयशे मेळटा जाल्यार हाका कित्याक दुखचें, अशा स्वरुपाचे रिएक्शनूय येता. पूण अशी गजाल, अशी रिएक्शन्स आयल्या मुळे कानाडोळो खराब जाता. म्हाका दिसता अनऑथोरायज धंदो तांकां करपाक बंदी दवरूंक जाय. ताणें आयले जाल्यार ट्युरिस्ट म्हणून येवचे, ट्युरिस्ट म्हणून रावचे आनी ट्युरिस्ट म्हणून वचचे. हांगा विजा आसले हाचो बिजनेस विजा आसल्या शिवाय हांगा कोणाचीच दया माया करून उपयोग ना. इट इज हाय टायम. हांगा अल्जेरियनाक लागून आमच्या दोळ्यांत अंजन पडले अशें म्हणटा. हांगा आनीकूय काही लोक आसात. जो पर्वरीन जो इन्सिडेंट घडलो त्याच्या संदर्भात कितें? आनी पर्वरीन इन्सिडेंट घडलो हो सामको दुर्दैवी इन्सिडेंट. ते पुलिसांक केअर करिनात, कारण ते हांगा खूब वर्सां सेटल आसात. ताणें हांगासरल्या कोस्टल बेल्टांतल्या पुलिसां कडेन तेंचे साटेलोटे आसात. हांगा कोस्टल बेल्टांत पुलीस हो वर्सां वयर दवरूंक चलना सरकारान, अशें म्हजें मत आसा. वास्तव्य करून आसणारे फॉरेन ट्युरिस्ट, मागीर ते रशियन आसूं, इज्रायली आसूं, नायजेरियन आसूं, ह्या सगळ्यांची झडटी जावंक जाय. खास करून जेन्ना ते दुसऱ्यांचे धंदे चलयतात हांगा, तेंचेर स्ट्रिक्ट पाळत आसूंक जाय. आगोर जातात हे धंदे करणाऱ्या लोकांमुळे. ते हांगा धंदे केल्यामुळे हांगासरले स्थानीक भुरग्यांक ते कामां हाता सकयल दवरतात आनी हांगासरल्या समाजातूय दुशी पडटा. गोंयांतल्या विदेशी नोंदणी कार्यालयान राज्यांतल्या नायजेरियन नागरिकांचे पासपोर्ट आनी प्रवासाची कागदपत्रां तपासपाच्या कामाक सुरवात केल्या. दक्षिण गोंयांतल्या विविध भागांनी, उत्तर गोंयांतले दर्यावेळ वाठारांनी, तशेंच पर्वरी, म्हापसा, पणजे ह्या शारां सयत आनीकय कांय भागांनी हजारांनी नायजेरियन दिसत आसले तरी एफआरओ कार्यालया कडेन फकत 19 जाणांची नांवां नोंद आसात. गोंयच्या एफआरओ कार्यालयाचे म्हायती प्रमाण फकत 19 नायजेरियनांची नांवां नोंद दाखयिल्ली आसून ते वेवसाय, रोजगार, वैजकीय, शैक्षणिक विजाचेर गोंयांत आयल्यात. मात पुलिसांच्या म्हणण्यानुसार नायजेरियन चडशे ड्रग्स वेवसायात गुंतिल्ले आसात. हातूंत आयात निर्यात वेवसायाच्या नांवान परवानो मेळोवन ड्रग्स गोंयांत हाडलो वता. उपरांत हाडिल्ले ड्रग्साची एखादे आस्थापनात किंवा रेस्टॉरंटांचेर विक्री केली वता. विदेशी नोंदणी कार्यालया सुत्राकडल्यान मेळिल्ले म्हायती प्रमाण 3 वर्सांनी प्रशासनान 11 नायजेरियनांक गोंयांतल्यान हद्दपार केल्यात, तर 45 नायजेरियना विरोधात अंमली पदार्थ वेवसायात गुंतिल्ल्या प्रकरणात गुन्हे नोंद केल्यात.
पर्रा आणि कळंगूट भागात नायजेरियनांनी ठाण मांडले असले तरी हरमल, मोरजे, शिवोले, हडफडे, हणजुणे अशेच आनीकय काय भागात तांचे वास्तव्य आशिल्ल्याची नोंद आसा. बिरेसरा नायजेरियनांनी घातिल्ल्या हैदसा उपरांत खडबडून जागे जाल्ल्या प्रशासन आणि पुलीस यंत्रणेन हे प्रकरण आता गंभीरपणान घेतिल्ले दिसून येता. राज्यातल्या वेगवेगळ्या भागांनी वास्तव्य करपी विदेशी लोकांची माहिती घेवपाक सुरवात करपाचे आदेश दिल्यात. हातूंत विदेशी नागरिकांमदी गुन्हेगारी प्रकरणात हात आशिल्ल्या लोकांचेर खास नजर दवरपाचे आदेशय दिल्ले आसात. RDX गोवाचो ब्युरो रिपोर्ट. आगामी लोकसभा निवडणूक महत्वाची आणि चुरशीची जातली. ह्या निवडणुकेकडेन जग लक्ष दवरून आसा. केंद्रात UPAचे सरकार सत्तेर आशिल्ल्यान गोंयांत राष्ट्रवादी आणि काँग्रेसीची युती बरोबर आसतली. तशेंच दोनूय सुवात्यांनी लोकसभेचे निवडणुकेत ह्या दोनूय पक्षाचे उमेदवार निवडून येतले असो दावो काँग्रेसीचे म्हणयारे ॲडव्होकेट रमाकांत खलप हांणी केला. पेडणेच्यान विनोद मेहताराचो रिपोर्ट. आगामी निवडणूक ही अत्यंत महत्वाची आणि चुरशीची जातली. भारताचे आजची एकूण आर्थिक राजकीय परिस्थिती आणि जागतिक परिस्थिती ह्या संदर्भात या निवडणुकीकडे जग म्हाका दिसता लक्ष दिवन आसा. एक महत्वाची गोष्ट म्हणजे भारत लोकशाही प्रधान देश आसाच, पण त्याचबरोबर तो अत्यंत चुरशीन आणि जिव्हाळ्यान लोकशाही संघटनाचे संवर्धन करू इच्छिता. सध्या UPA सरकार सत्तेर आसा आणि हे UPAचे अनेक घटक आसात. त्या घटकांपैकी गोव्याच्या संदर्भात दोन घटक महत्वाचे ठरतात. एक काँग्रेस पक्ष आणि दुसरो राष्ट्रवादी काँग्रेस पक्ष. ही दोन्ही जुळी भावंडां किंवा एका पक्षांतल्यान दुसरो पक्ष भायर फुटून भायर सरला म्हणून निर्माण जाल्ली ती संघटना अशें म्हणूं येता. मागच्या निवडणुकीच्या वेळार ह्या दोन्ही पक्षांची युती गोव्यान, महाराष्ट्रान आणि दिल्लीन ही आमी पळयली. ही युती आजपर्यंत कायम आसा आणि राष्ट्रवादी पक्षाची मोठे योगदान UPA सरकारान आसा हें आमी जाणा. ही युती कायम उरतली अशें आजचें चित्र एकंदरीत दिसता. त्यामुळे आगामी गोंयचो उमेदवार जे आसतले उत्तर गोमंतकाचे आणि दक्षिण गोमंतकाचे हे खऱ्या अर्थान ह्या दोन्ही पक्षांचे उमेदवार आसतले. आता ती जर युती तुटली आणि तसो निर्णय जर हायकमांडने घेतलो तर प्रश्न वेगळो, पण ते घडणे शक्य म्हाका दिसना. दोन्ही उमेदवार निवडून येण्याची शक्यताय खूप आसा. जरी फाटल्या वेळार उत्तर गोव्याक तरी आजच्या घडीक आज जे वातावरण गोव्यात आसा आणि देशात आसा त्यामुळे हे दोन्ही सीट जे आसात, दोन्ही उमेदवार जे आसतले ते दोन्ही उमेदवार निवडून येतले ह्या बद्दल म्हाका तरी खात्री आसा. आता घेऊया एक व्यावसायिक विसव. जी फुलां काल देवाच्या पांयाकडे आशिल्ली त्या फुलांनी आज तू त्याच देवाची भुई वाडटा. उदकान उडयल्ले प्लास्टीक आमच्यो दर्या देगो पळय कितले बुरश्यो करता. Under Goa Non-Biodegradable Garbage Control Act 1996, littering of public places with garbage shall be punished with imprisonment for a term of which may extend to a month, or with fine which may extend to ₹5,000, or with both. Persons in possession of unlabeled and or plastic carry bags less than 40 microns shall be prosecuted under Environment Protection Act 1986. Lucky Enterprises, wholesale and retail shop. Salwar suits, kurti, leggings, nighty. Shop number 1 and 2, Sweet Home Symphony, near New Railway Bridge, Margao, Goa. Contact 9158057860
9673497222. Lucky Enterprises. सोबीत दिसचें अशें कोणाक दिसना. भांगार सोबीत काय वाडयता. भांगार आनी रुप्या वस्ती खातीर साळकार ज्वेलर्स, कदम बस स्टँड, पणजे. भांगार म्हारग जाला? घेव नाकात. गोल्ड प्लेटेड कांकणां, पाटली, पिचोडी तोडे घेयात. वैभव ज्वेलर्स, साळकार ज्वेलर्सा सामकार, कदम बस स्टँड, पणजे. हांगा क्रिस्टल माळो आनी हैदराबादी मोतयाय मेळटा. एकदा येयात आनी धादोशी जायात. साळकार ज्वेलर्स. नायजेरियन नागरिकांनी पर्वरीत घातिल्ल्या हैदोसा खातीर वेगवेगळ्या स्तरावेल्यान नायजेरियनांक धांवडावपाची तशेंच तांचेर कारवाय करपाची मागणी जाता. राजकीय वक्ते धरून सामान्य लोक लेगीत नायजेरियनांक गोंयच्या सीमेवेल्यान हद्दपार करपाची मागणी करतात. सध्या ह्या प्रकारावेल्यान 2 अपक्ष आमदार आनी सरकारा मदीं मोठी जुगलबंदी चालू जाल्या. RDX गोवा ब्युरो रिपोर्ट. But there is no system in place where these people have got valid visas. There is no system in place what is happening to the state as far as these foreigners are concerned. They come here, some of them do business. The Chief Minister is on record saying that there is an inter-gang rivalry. What is the CM trying to say? There is a rivalry of what? Drugs? What is the whole story? Why is he? He was so vociferous when he was in the opposition. What happened? Why is he not up to the mark? Why is he? What is he doing? Law and order in a very pathetic state. To a state, to a level where citizens have to come to the rescue of the law enforcing agency. They have remained statues which can be seen by various TV channels covering it. राजबाग काणकोण दर्यादेगेर शेनवारा घडिल्ल्या वेगवेगळ्या घडणुकांनी पिकनिकेक आयिल्ले 3 जाण बुडले. मरण आयिल्ल्या मदीं चिखलीचे बापूय पुताचो समावेश आसा. तर दुसरे घडणुकेक बुडून मरण आयिल्ली व्यक्ती शिमोगाची. दनपरां 12 वरांचे सुमाराक ही घडणूक घडली. चिखलीचे सय्यद अजीम आनी ताचो 12 वर्सांचो चलो अय्यान अजीम हाका मरण आयले, तर ताचे धाकटे चल्याक जीव रक्षकांनी वाचयला. ह्या घडणुकेवेल्यान तिडकल्ल्या लोकांनी जीवरक्षक नाजाल्यार पुलीस दवरपाची मागणी पर्यटन खात्याकडे केल्या. शिमोगाचे कोण रे आयले आनी ते सोयरे आयले कितें ते पिकनीक आयले सगळे ग्रुपान पिकनीक आयला. 2 ग्रुप कितें आशिल्ले 2 ग्रुप म्हणटकीर ते पयलीं खंय थंय पोवताले, मागीर खंय हांगा उदक आशिल्लें न्ही, ह्या उदकाक गेले, मागीर ते ऑटोमॅटीक भरकटत गेले आसतली. हांगा ताकपाचें म्हळ्यार लायफ गार्ड कितले जाण टोटल बुडलेले त्या टायमार? कितले सगळे जाण बुडिल्ले? सगळे 5 जाणां म्हणटात. 3 जाणां काडले वयर? 3 जाणांक वयर काडला म्हणटा आनी 2 जाण सद्याक मिसींग आहात. आनीक हांगा सांगपाचें पळयल्यार हो टुरिस्ट स्पॉट जरी जालो तरी हांगा कसली सुविधा ना, कारण हांगा लायफ गार्ड ना. आनीक विचारलें जाल्यार सांगता की हांगा लायफ हें हो स्पॉट थंय रजिस्टर जाला. रजिस्टर कसो म्हणटा टुरिझम मिनिस्टराक खबर आसतली, कारण कितें हांगा जेन्ना लायफ गार्ड ना हांगा लायफ गार्ड ना. जेन्ना टुरिस्ट येता न्ही, जेन्ना सरकारान हांगा सोय करपाक जाय. गेल्ले आतां 1 वर्स जालें, गेल्ले 7 ऑक्टोबराक गेल्ले वर्साक हांगा 2 जाण भाव बुडले. आनी इतले करून ते लोकल आसून तांकां इतली हांगची पहचान आसून हांगची जाण आसूनय ते बुडले. हेजो अर्थ असो की ही बीच अत्यंत धोकादायक आहा आनी हांगा लायफ गार्डची अत्यंत गरज आहा. लायफ गार्ड दिवचे नाल्यार टुरिस्ट येवपाक बंद करचे. पुलीस प्रोटेक्शन तरी दवरपाक जाय न्ही, कारण हांगा ते ही भोंवपाक धोकादायक आहा म्हणून हांगा एक सायन बोर्ड ना, कांय ना. आनी हांगा ही एरिया जी पळय जाल्यार हांगा कोण पावपाक डीप आहा हांगा. डीप हांगा ते भोंवरो तयार जाता अशें म्हणटात. बिरेस्तारा पर्वरे महामार्गार नायजेरियनांनी घातिल्ल्या धुमशणाक लागून खडबडून जागे जाल्ले प्रशासन तांकां धांवडावपाची तयारी करता. इतले मजगतीं आयतारा कलंगूटे एका हॉटेलांत पुलीस बंदोबस्तांत नायजेरियनांची बसका जाली. ह्या बसकेंतल्यान कसले निर्णय जाल्यात हे बाबतींत म्हायती ना. खरे ह्या हॉटेला भायर पुलीस तैनात केल्ले. परत एक फावट घेवया आनीक एक वेवसायीक विसव.
Established in 1974, the Pride of Goa, Hotel Fidalgo, situated in the heart of Panjim city on 18 June Road, offers 4-star luxury. Live in style at lavishly designed rooms at affordable rates. 103 elegant rooms with the Fidalgo Food Enclave. Well-equipped venues for banquets and conferences, with 6 halls to choose from. Escape from hectic schedules and pamper yourself at the health spa. Combining business with pleasure, Hotel Fidalgo. हांव सांबाळचो ना जाल्यार कोण सांबाळतलो गोयची सोबीत काय कोण वावुरतलो ही माती लागता म्हजी माय म्हाका तिची आपुरबाय कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो हांव सांबाळचो ना जाल्यार कोण सांबाळतलो आमच्या भोंवतणी एकठांय जावपी गार्बेजीक आनी कोणूच न्हय आमीच रिस्पॉन्सिबल आसतात घुसपट जमनीची जाल्यार कोण रिजवतलो नितळसाणीन रावप हो आमचो अधिकार आसा पण त्याच बरोबर ती आमची गरज आनी जबाबदारी आसा हांव सांबाळचो ना जाल्यार कोण सांबाळतलो राखपा गोंयची सोबीत काय कोण वावुरतलो ही माती लागता म्हजी माय म्हाका तिची आपुरबाय कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो The best of the best. An institute, a name that hotel industry trusts. खरेंच मनशाच्या नशिबान बरयला ते कोणाच्यानूच वाचूंक जायना पण एन इन्स्टिट्यूट ऑफ हॉटेल मॅनेजमेंट अँड ऍडमिशन घेवन बरें शिकप करून हॉटेलाचो मॅनेजर जावन फुडाराक तुज्यान एक व्हडलो मनीस जावं येता देखून ऍडमिशन घे फकत एन इन्स्टिट्यूट पोरवोरेम. To be the best, you have to learn from the best. An Institute of Hotel Management and Catering Technology, a name that hotel industry trusts. Admissions open for degree and diploma courses. An Institute of Hotel Management and Catering Technology, Goa's first ISO 9001-2000 certified educational institute. Nova Sidadi Commercial Complex, S1 Building, Alto Pororim, Padres, Goa. Contact 0832 241 1350 or 9326 1149. उपरांत पळोवया उरिल्ल्यो खबरो. राष्ट्रवादी पक्षाच्या कार्यकर्त्यांक आदार करपाच्या हेतांतल्यान काणकोण मतदारसंघात राष्ट्रवादी पक्षाच्या कार्यालयाची स्थापना केल्या अशी माहिती राष्ट्रवादी पक्षाचे आदले प्रदेशाध्यक्ष आणि म्हणयारे जुजे फिलिप डिसोजा हांणी दिल्या. या वेळार काणकोण भागातले राष्ट्रवादीचे पदाधिकारी आणि हेर कार्यकर्ते हाजीर असले. काणकोणच्यान बबेश बोरकाराचो रिपोर्ट. ह्या ऑफिसांतून येवन कोणे हेजो फायदो ऑफिसान घेवचो लायक फाल्यां कोणाकूय गरज पडली कसले कामाची वो कोणूय गरजेक पडलो वो कोणूय कोणाकूय कितें प्रॉब्लेम जाले कोणाकूय तर स्थापने सेवा नॅशनलिस्ट काँग्रेस पार्टीचो आमकां कोण दुसरी कोणाकूय आदार जावं तेणे ऑफिसान येवचो ह्या ऑफिसाचो यूज करचो. हे म्हणटा ती एक मेन म्हणटा ती बऱ्यांतली बरी एक्टिविटीज म्हणटा ती ही कितें आसता जेन्ना एक आमदाराक वो कोणूय आहा ताका सोदूंक भोंवताय आनी जेन्ना त्या घरा कडेन गेलो काय ना आमदार वो मनीस कोण इलेक्टेड जालो तो दिश्टी पडना वो मेवना खाली पुलीस मेवता नाजाल्यार एक बॉडीगार्ड कोणूय मेवता. पण ह्या ऑफिसांतल्यान आयज सपनेशान हे भाशेन चिंतले की नॅशनलिस्ट काँग्रेस पार्टीचें काम आमी मुखार व्हरया हे हेजेर की लोकां खातीर हे ऑफिस तेणें ओपन केलें. ह्या लोकां खातीर ह्या ऑफिसान लोकांनी येवचो आनी हेजो लाभ घेवचो. ह्या ऑफिसान येवचो आनी ह्या ऑफिसान बसून मुखा वयलें कितें बरें काम जावचें की हिंगा ह्या ऑफिसान सपनेश बाबा आसतलो तसो आनी कोणूय 10 जाण मनीस आसतले आनी लोकांची सेवा करतले. इम्पॉर्टंट म्हणटा तें कितें
इम्पॉर्टंट म्हणटा ते हे सारखें ऑफिसान येयलो म्हणटकूच बरें कितें काम जावचें. हाल्यां जर तर कोणूय ऑफिसान येयलो गरजेक लागून येयलो आनी खंयच्याय तर डिपार्टमेंटान पंचायतीन वचपा जाय, सबनेज बरोबर त्या भुरग्यांक घेवन वचून ऑफिसान वयतलो. गोंयांतल्या खुबशा भौशीक सुवात्यांचेर सरकाराचें लक्ष नाशिल्ल्यान त्यो सुवात्यो जोडप्यांक विसर्ग घेवपाचें ठिकाण जालां. अशेंच कुडचडेंचें रेल्वे स्थानक जोडप्यांचें ठिकाण जायत चल्लां. हे स्थानकाचेर कसलीच सुविधा ना. प्रतीक्षा कक्ष आसा मात थंय कोणूच ना. उदकाची सुविधा सुद्धा ह्या जाग्यार ना. नदर दवरपाक मास्टर लेगीत ना. हांगासर कशा कसोय कारभार चलता. कुळेची ट्रेन गेल्या उपरांत हांगा डेटिंग स्पॉट जाता अशी तिडक थळावे लोक उक्तायतात. कुडचडेच्यान अक्षय सावड्डेकराचो रिपोर्ट. पहिल्या कांय टायम दिलो अजून ओपन जालो ना. कितले जायते तेंप जाले ते ओपन करून मेंटेन करता म्हणटा ते, पूण हँडिकॅप्टा लागून बांदून दवरले आनी पूण हँडिकॅप्टा आनी लोकल मनशां सुद्दां वचपा येना तांकां भितर अलावड ना. लॉक मारून दवरलेले जायते तेंप आतां लॉक पहिल्या कांय कळोंक मेळ्ळें. मागीर तांकां ते उदक म्हणटा कांयच फॅसिलिटी ना तेंगेली. कोण येता आपल्या जाय ते करता. कोण टिकेट मास्टर ना, प्लॅटफॉर्म टिकेट चेक करना, कित्याक कितें हांगा कोण विचारना तांकां. आनी हेय विचारना. लोकल म्हणटा आमी कितें विचारूं काय म्हणून विचारताले. तांकां मास्टर सारकें ना. गेल्ले खेपे ऑफीस तेंगेलें बंद आसता. कितें कंप्लेन दितलो म्हळ्यार कांय ना. वेटिंग रूम पयला आसता अजून वेटिंग रूम तें लॉक मारलेलें आहा. वेटिंग रूम म्हणटा वेटिंग रूमाक कोण नासना, सगळें बंद तेंचें. टायमार आतां ट्रेन काले कुळ्याची ट्रेन गेली म्हणटा कोण आसना न्ही. लोक येवन डेटी मारता हांगा प्लॅटफॉर्माचेर बसता. गार्डन करून दवरला लोकांनी. विचार बी कोण ना तांकां. दिवाळीच्या सणात लक्ष्मी पुजनाक मोठे म्हत्व आसा. ह्या दिसा लोक घराघरांनी तशेंच आस्थापनांनी लक्ष्मीची पुजा करतात. घरांत सुख समृद्धी आनी ऐश्वर्य येवचें अशी देवी लागीं प्रार्थना करतात. पळयात गोंयकारांचें लक्ष्मी पुजन. नारायणी नमोस्तुते खरं नाम समजले निकल जाते दुर्बल तरी जानाम से मतई अदना पंजाबी का सदर लगी ना दे परत एक फावट नदर मारया गोंयच्या मुखेल खबरांचेर. पर्यटकांक गोंयांत मोठ्या प्रमाणात तकलेर बसून घेतल्यात. भलायकी मंत्र्याची टिका. राज्यांतल्या नायजेरियन नागरिकांचे पासपोर्ट आणि प्रवासाची कागदपत्रां तपासपाच्या कामाक सुरवात. आणि केंद्रात युपीए सरकार आशिल्ल्यान गोंयांतले लोकसभेचे दोनूय सीट काँग्रेसीक जिखतली. ॲडव्होकेट रमाकांत खलप हांचो दावो. तर इतल्यान आरडेक्स गोवाचें खबराचित्र हांगाच सोंपता. देव बरें करूं.